sir, you got an award of doctorate. So how you feel? So I'm very much happy to get this type of the award of the business, as I got this award from the Mother Teresa University, which is based in Australia, and they are affiliated with the JBR award in US and the Cambridge in UK. So I was doing my courses for my business management, and today I received this award. okay. So madam, तुमका कधी दिसता की ते प्रमाणे तुमका डॉक्टरेटाचे अवॉर्ड मेळ्ळा? हांव खुशाल आसा. पळय असले येदे व्हडले व्हडले नॅशनल अवॉर्ड मेळप आनी हांवें काम करप अशें ना. हे अवॉर्ड मेळ्ळे म्हणूनच हांव काम करतलें हे चिंतूंक ना हांवें. आनी हांवें स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक नासलें की हो आज येदो व्हडलो डॉक्टरेट म्हाका अवॉर्ड पळय मेळ्ळा मदर तेरेसाच्या हितून. हांव ताका लागून ते जॉन तेजी फॅमिली तेंच्यांनी म्हाजें नांव मुद्दम हें केलें आनी तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी गजाल आसा, गोंयच्या लोकांनी म्हाका इतले फुडें व्हेल्लें आसा. गोंयच्या लोकांनी प्रत्येक कामाक कितें जरी जालें, जावं पुलीस जावं गव्हर्मेंट ऑफिस जावं म्हाजे रिपोर्टर भाव जावं असे कितले तरी लोक आसा ज्या लोकांनी म्हाका आज हांगा पर्यंत हाडलें. आनी हो म्हाका ऑस्ट्रेलियाच्या हितूनसून म्हाका हो मेळप म्हणजे ही अभिमानाची गजाल. आनी ह्या गोंयांक लागून अशें जालें म्हाका खरेंच बरें दिसता. आनी हांव हॅपी आसा. हांव म्हाजी फॅमिली सुद्दां हॅपी आसा. सहज अशें एवॉर्ड पळय आसता ते कोणाकूय अशें मेळना. आनी म्हाका हो मेळ्ळो म्हणून हांव गोंयकारांचे उपकारी आसा. म्हज्या आवय बापायक हें करून सुद्दां आनी म्हज्या फॅमिली भितर म्हजो घोव जावं म्हाजो भुरगो म्हाजो जावंय बी चेडूं बी तेंचो सगळ्यांचो आदार आसा. आनी म्हणूनच हांव हांगा पर्यंत पावलें. आप क्या कहना चाहते हैं, जैसे कि आपको बिजनेस के अंदर क्या अवार्ड मिला है आपको, सो तो उसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन हो सकता है? अभी इसमें बिजनेस में और एक्सप्लोर करने का हमको चांस मिलेगा. जैसे यूके से है तो अभी जैसे हम लोग, मेरा जो बिजनेस है वो ओवरसीज रिक्रूटमेंट का है, अप्रूव्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल, आप सबको मालूम है. तो अब अपने को ये रहेगा कि और ज़्यादा एक्सप्लोर बिजनेस में हम कर सकेंगे. जो मैंने एक्सपीरियंस लिया है यूनिवर्सिटी से वो भी मेरे को बिजनेस में आगे लेके जाने में काम आएगा, अपना एक्सपीरियंस इसमें डालने के लिए. तो गोवा के बारे में आपको क्या कहना है कि जो जिस तरह से आपको ये अवार्ड मिला कि उस पर? I am thankful to the all Goans and the Goan candidates, those I have sent to the abroad for their dream job. I am thankful to them also. सर बिजनेस में व्हाट डू यू थिंक, मतलब एक्सपेंशन के हिसाब से आप कैसे देख रहे हैं सर्टिफिकेट को? ये सर्टिफिकेट को ये बिजनेस के हिसाब से एक जिसको नॉलेज रहेगा उसको मालूम रहेगा कि ये बिजनेसमैन जो है ट्रू बिजनेसमैन है, ऑलरेडी अप्रूव्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, प्लस नाउ आई गॉट द फ्रॉम द ऑस्ट्रेलिया यूनिवर्सिटी एज वेल doctorate, so it's a valuable. Those candidates have to be here understand that this type of the management we are working over here. And for to get this job, I am very much thankful to the university as well as Mr. John, who has taken this type of the efforts, and he has shown me that how to get this business management course and do the course and get the doctorate. मॅडम खंयतरी तुमकां अशें दिसना की तुमच्या सोशल वर्गाची तुमकां पावती मेळ्ळी अशी? ती पावती म्हाका गोंयकारांनी दिली आनी आतां ऑस्ट्रेलियावाल्यांनी मदर तेरेसा थंयसून मेळ्ळी. खरेंच पावतीच ही व्हडली पावती अशें मेळप थोड्याच लोकांक अशें आसता. आनी हें मेळ्ळें म्हणून हांव केन्ना घमंडान भोंवचें ना, जावं लोकांनी म्हाजे कडसून पयस जावचें न्हू. लोकांक लागून सदांच हांव आसतलें आनी सदांच लोकांक लागून काम करतलें. चड खुशाल आसा हांव ह्या अवॉर्डाक, कित्याक कमी प्रमाणान लोकांक अशें हें मेळटा. आनी म्हाका दिसता हांव 1983 पासून हें काम म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट आसलें पॉलिटिक्सान असलें. मागीर आतां सोडून गेल्या पॉलिटिक्स म्हणजे सोशल एक्टिविस्ट म्हाजी सवेरा रजिस्टर करून तेज्या वांगडा लोकांची बारीक बारीक कामां आनी प्रत्येक फावटी पुलीस स्टेशन हांगा थंय लोकांक घेवन डॉमेस्टीक वायलन्साची केशी बिशी लोकां मदीं जी जागृताय हांवें केल्या आनी त्या जागृतायेक लागूनच हो म्हाका एक हें मेळ्ळा अशें म्हाका दिसता. आनी हेतून लोकांचो आशिर्वाद चड आसा. हांव 1-2 दीस सुद्दां खंय कोणाक दिश्टी पडूंक ना जाल्यार लोक अशी चवकशी करतात, खंय रे तारा खंय गेले पळय रे
अशें म्हणजे लोकांक एक म्हाज्या कामा बद्दल एक अभिमान आसा, कित्याक हांव तेंचें नांव पिड्ड्यार करचें ना, जावं गोंयकारांचें नांव पिड्ड्यार करचें ना अशें लोकांक दिसता. आनी ते म्हाजे रिपोर्टर भाव तांकां हांव सदांच उपकारी आसतलें, कित्याक आतां तरी हांव यूट्यूब, फेसबूक आनी इंस्टा हांवें चालू केला, पूण हेज्या पयलीं जेन्ना हांव कांयच नासलें ते रिपोर्टर भावांनी म्हाका हांगा पर्यंत हाडलें अशें म्हाका दिसता. कित्याक म्हाजे बारीक बारीक न्यूज सुद्दां आसलेले ते पेपरार जावं तेंच्या हेजे चॅनलाचेर जावं अशें घालूनच म्हाका फुडारकार दिल्या कारणान हांव स्वताक एक भाग्यवान समजता की असल्या गोंयान हांव जल्माक येयलें आनी हे म्हाका असो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळो. देव बरें करूं सगळ्या गोंयकारांक. मॅडम तुमी एक बायल मनीस आसा, सो गोंयान जी आनी बायलां आसात तांकां फुडें सरपाक तुमी कितें मॅसेज दिवचो? पळय बायलांनी खरें म्हणलें जाल्यार म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो काम जालें अशें नासता. एवॉर्ड मेळूंक ना जाल्यार सुद्दां म्हाका आतां मेळटा, खूब म्हाजे कडेन एवॉर्ड आसा ना, पूण एवॉर्ड मेळटाच म्हणून हांव काम करता अशें न्ही. खरें म्हणून जाल्यार बायलांनी न्हू एवॉर्डाच्या फाटल्यान धांवनासतना न्ही कामाच्या फाटल्यान धांवचें, कोणाक हेल्प कसो करचो हें पळोवपाचें लोकांनी. आजकाल अशें म्हणटा मातशें खंय तरी ह्युमन रायटान रावता, खंय तरी NGO वांगडा 2 दीस भोंवता आनी त्या बायलांक दिसता की आमी स्वर्गाक हात लायला म्हणून. पण बायलांचे लोकांचे कितले प्रॉब्लेम आसता, पयल्यान वागप बरोबर नासता, फोन उखलिना हें वायट दिसता, कोण तरी दुखान आसता जावं कितें तरी त्रासान आसता म्हणून आमकां फोन करता आनी ते फोन घेवपाक सुद्दां जेन्ना लोक फाटीं सरता अशें NGOन जावं अशें सोशल वर्कर म्हणून जाता तेंच्यांनी तशें काम करप. ज्या बायलांक दिसता खरेंच आपूण तारा भशेन हें जावं फुडें सरप, हांव खरेंच असल्या बायलांक हांव वेलकम करता. कित्याक आजकाल आमकां खुबूच बायलांक जाल्यार तुमकां खबर आसा डॉमेस्टीक वायलन्स म्हणून बाकीचे जे अत्याचार रेप हे सगळे जे जाता ते दिसान दीस वाडटा. आमी एक दुसऱ्याची टिका करिनासतना हांव कितें करतलें, लोकांक हांव खंय पर्यंत पावतलें, लोकांक कितलें हांव हेल्प करतलें हें हांव पळोवपाक जाय आनी अशेंच बायलांनी रावपाक जाय. एक दुसऱ्याक ना जाल्यार शेजारची चून कोणा वांगडा घेतले, शेजारची चेडो कोणा वांगडा भोंवता ह्यो सगळी टिका करनासतना आपल्या घराची फॅमिलीचीच म्हजें म्हणून एक चेडूच जर आसा ताका हांवें कशी देख दिवप हें जर करीत सुद्दां जाल्यार खूब आमकां सुदारणा करूंक मेळटा. अशी कुशींनी कचऱ्याची जी आमच्या गोंयान घाण पडल्या तेच जळा म्हणून आमी उडिनासतना ते आमी एक करता. खुबश्यो गजाली अश्यो आसा बारीक बारीक जेका लागून आमी फुडें सरोन काम करपाक जाल्यार खूब आसा गोंयांत, काम ना अशें म्हणून न्ही. एक्टिविस्ट जावपाक सुद्दां जाय जाल्यार बरे बरे विशय आसा जेणे करून लोकांनी घेवपाक जाता, फुडें सरपाक जाता. हांव खरें अशी बायलां जर फुडें सरता जाय म्हजें कितें मार्गदर्शन जर लोकांक जाय हांव केन्नाय दिवंक शकता. सर आपके डॉक्टर एंड डॉक्टरेट जो आपको ये अभी सम्मान किया है डॉक्टरेट कर, डॉक्टर एंड डॉक्टरेट यानी इसमें क्या फर्क? डिफरेंट, totally different. Doctor is the like doctors, homeopathic doctor, allopathic doctor. These are the different field. This is doctorate, but the short form is the DR. So doctorate is for the educations and that side, business side, achievement side, that side. Doctor is a field is totally different. We cannot say that we are the doctors. We are not doctors. This is the doctorate. कितें आसता न्ही डॉक्टरेट म्हणून जायते जाणांक कितें मातशें एवॉर्ड मेळ्ळो डॉक्टरेटाचो जाल्यार मुद्दम डॉक्टरेट म्हणून लायतात आनी फकाणां करता. पूण हेका न्ही वालोर कितें आसा पळय न्हू तें खरें म्हणून जालें न्ही त्या आतां तुमी विचारलें त्या प्रमाणे आतां MBBS जाल्ले बिल्ले आसा तेंचे कडेन ती पदवी आसा, आमी ती पदवी करूना पूण आमी त्या रितीनी काम केलां हेका लागून ते हे आमकां प्लस पॉयंट करून तेंच्यांनी आमकां दिल्ले आसा. म्हणून हांवें झेतान ते लायक भोंवतले जावं हें करतले असले करून ताका मान मर्यादा डॉक्टरेट ताका मान आसा आनी तो मान आमी सांबाळपाक जाय हेंच हांव सांगूंक शकता. Doctorate in which field? Like Amitabh Bachchan is also doctorate, but he is into the film side. So he is doctorate into the film. So myself, I am doctorate into the business. So according that only, this is the difference. That field is different. This field is different. Yes. Yes. Thank you. Thank you. Thank you very Thank much. you. Thank you.